बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं। मोगाल बाबा भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेराचे पूर्वे तयार जावन आमी हांगा एकठांय जाल्या। आज तयारीचो पयलो दीस। वरवाशाची यात्रेकारां आमी ह्या उत्सवीक वर्सान यात्रा करतना आमी न्हयच फकत वरवाशाची मनशां, पूण दुसऱ्यांक वरवासो जातेली मनशां जावन आमकां आपयल्या। बंदखणींत आसलोल्यांक वरवाशाची किर्ण जावया हो आयचो सेवा धर्माचो विशय। जिविताची सुदारणी करपाच्या गोरांत आसलोल्या बाबा भयणीक दया काकलुतीचे आदाराचे हात दिवंक आपयता। तशेंच आज आमी 19व्या शेंकड्यान व्हिएतनाम हांगा बंदखण भोगलोल्या आनी मातीरपणाच्या मरण जातलेल्या आंद्रे दुंगलाक आनी ताच्या संगात्यांचो सेवाधर्मीक उगडास करता। कालोखांपासून देवाचे उसवाड चलयतना म्हूण तांचे काळजीदारपण आमकां दाखोवन दिता। तर क्रिस्ताचो आत्मो आमकां काकलूत वांटपी, मोडलेली तुटलेली काळजां पेकोवपी, देवाचो शिमेर नासलेलो मोग आनी सगल्यांक स्वतंत्रताय परवडपी जावन हे मिसान वांटो घेवया। प्रितीच्या भयणी भावांनो, एक चिंतना मनान दवरून बंदखणींत जिविताचे सुदारणेच्या घरांत आसलेल्या बाबा भयणांक बरवशाचे किर्ण जावन सान फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमकां कृपा घटाय ह्या पिसा बेटींत मागून घेवया। आनी पवित्र भेट देवाक मानता तसली जावच्या आमी पातकी आमी सोक देखून देवाचे आनी बाबा भयणाचे बोगसणे मागून दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया। हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनाची दोन पाळां विचारून वायट आदारांक बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध। ह्या पासत मागयो सदांच सांगपाक मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता। सब पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो। आमेन। देवा सोर मनशाच्या रोजनारा आनी सोडवणदारा, सोर मनशाची सोडवण तुका जाय। सान फ्रांसीस शावेराचे उर्बेन आनी मेहनतीन ओ क्रिस्ती लोकांक काळोखांतल्या स्वताच्या उजवाडाक तुवें आपोवन हाडले। तांचे विणवणीन भावार्थान थीर रावून आनी ताणें परगट केल्लें शुभ वर्तमान आमकां दितालो बरवसो बाळगून जिवंक आमकां जोण एकल्याक कृपेन भर। या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान। आमेन।
दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकाची सुरुवात. जुदाच्या राजा जोखीमाचे राजकोडकेच्या 3ऱ्या वर्सा नबुकदनेझरान बाबिलोनाच्या राजान जेरुसलेमाक आक्रमण केलो आनी ताका वेदो घालो. सर्वेस्परान जोखीमाक जुदाच्या राजाक ताच्या हातांत दिलो आनी त्याच बरोबर देवाच्या मंदिरांतल्यो थोड्यो वस्तू. ताणें त्यो वस्तू शिनार देसांत व्हेलो आनी आपल्या देवाच्या देवळांत दवरल्यो. रियाल हो कुळीवंत घराब्याच्या इस्रायलांतले थोडे भुरगे वेंचून काडूंक राजान आसफेनाजाक आपल्या मुखेल इजड्याक हुकूम घालो. ताणें कुडीचो कसलोच ओगूण आसूंक फावो नासलो तें जावंक जाय आसले रुपेस्त. सगळे जानवायेन बोलोले, सगळ्या वस्तूंनी घोल्लोले. तशेंच गिन्यानान हुशार आनी राजमहालांत सगळो वावर करूंक उपकारतात तसले. आसफेनाजान तांकां खालदेरांची भास आनी सोरोस पोट शिकोवंक जाय आसली. तांच्या दिसपोट्या उदरपसनाक आपल्याच रायाल मेजा वयलें जेवण आनी सोरो दिवचो म्हूण राजान थारायलें. 3 वर्सां तांकां शिकोवन दिवचें आसलें. त्या उपरांत राजाचे सेवेक ते लायक जाताले आसले. तांचे मदें जुदाच्या कुलांतल्या दानियल, अनानियास, मिशाएल आनी आजारिया आसले. राजाचें जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बोश्टावना जावंक दानियल वावुरतालो आनी देखूनच आपणाक ह्या विघ्नांतलो वांटाय म्हूण ताणें मुखेल इजड्या कडेन मागलें आनी देवाचे कृपेन इजड्या कडेन ताका बरें उतर मेळ्ळें. पूण तांणी दानियलाक शिकालो, हांव म्हज्या दोनूय राजाक भियेतां. तांणी तुका जेवण आनी सोरो थारायल्यात आनी तुजे पिरायेचे दुसरे भुरगे परस तूं ताका भागलोलो दिशी तर तुका लागून राजा फुडें म्हजो जीव संकटान पडटलो. हें आयकून ज्या राजकोंद्राच्या हाता मुखेल इजड्यान दानियलाक, अनानियासाक, मिशाएलाक आनी आजऱ्याक गेले. ताका दानियलान वळोन म्हणलें, 10 दीस तुज्या सेवकांची तूं परिक्षा करून घे आनी ह्या 10 दिसां फकत तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक आमकां रजा दी. उपरांत आमची तोंडां पळय आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयले जेवणांतले भुरग्यांची तोंडां पळय. मागीर तुका दिसता त्या प्रमाणें तूं कर. तांणी सांगलें तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दिसां तांची परिक्षा केली. 10 दीस भरल्या उपरांत ते राजाच्या मेजांतले जेवलेले भुरगे परस जिवान आनी रुपान अदीक बरें आसले. म्हणटूच राखणदारान तांचे नेमलोले जेवण आनी सोरो काडून तांकां तरकारीच दिली. आनी ह्या चौगा तरणाट्यांक देवान सगळे तरेची जाणवाय आनी गिन्यान दिलें. पूण दानियलाक मात कसलोय जिन्साचे दर्शनाचो आनी स्वप्नाचो अर्थ दिवचे देणे आसलें. आनी राजान शिकून दिवन नेमलोलाकाल भरतूच मुखेल इजड्यान तांकां नेबुकदनेझरा फुडें हाडलो. राजा तांचे कडेन उलयलो आनी दानियल, अनानियास, मिशाएल
आनी आजाऱ्या हांचे सारको सगळ्या तरणाट्या मदें आनी कोणूच मेळूंक ना. म्हणटूच ते राजपालाचे सेवक जाले आनी कसलोय जानवाराची आनी विवेका विशीं राजान तांकां प्रश्न केलो जाल्यार ताच्या आख्या राज्यांतल्या पारक्यां आनी मंत्रशास्त्रां परस ते 10 पाटी अदीक हुशार आसले. देवाचे उतोरे, देवाचे वळखकार, आमचो जबाब, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां. सर्वेस्परा आमच्या बरोजाच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां, वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां. तूं सोंतिराचो ताग घेताय आनी केरुबी वयर बसलाय आनी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणां, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणां. तुज्या राज्याच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणां, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां. अंतराळाच्या मोलबार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणां, मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणां. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्यांक. धर्म पेटेंत आपले दान देणे घालताली त्या आस्तीक मनशाक जेजून चोत्रायेन पळयले आनी कोण एक गरीब विधवे 2 सुकुल्ले दुडू घालताना ताणें पळयले आनी म्हणलें, एक गरीब विधवेन सगल्या परस अदीक घातले म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. तर हांणी सोमेस्तांनी आपणाक अवगणे आसले तातलें समर्पण केलें, पूण हिणें आपणाक उणें आसलें तातलें आपल्या जेवणा खाणाक निबेल जाय आसलें तेंवूय घातलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, साव फ्रांसीस शावेराक मान दिवन आयज आमी नोवेनाचो पयलो दीस समोर रमतना आमच्या नियाळाक विशय दिलेलो आसा, बणकणीत आसलेल्या बरवशाचे किर्ण जावया. आमी सगळीं बरवशाची यात्रेकारां आनी बरवसो दिवपी मनशां. आनी देखूनच जी भावा भयणां सुदारणेच्या घरांत जिविताचे नवसोन्नेक तांकां संद फावो जाता, असल्या मनशां सोबे
बरवशाचे किन्न जावन वायचो विशय आमकां उस्कायता. आनी आयज पवित्र सभा भाग्योत आंद्रे आनी ताचे सांगाती जे 19व्या शेंकड्यान व्हिएतनामान क्रिस्ती भावार्था पासत मार्तीर कशे मेले तांचो उगडास करता. जेन्ना 19व्या शेंकड्यान व्हिएतनामान क्रिस्ती भावार्थ परगट जातालो तेन्ना भाग्योत आंद्रे आनी ताचे सांगाती हे भावार्थाचे आनी बरवशाचे फुडेर जाल्ले. पूण 1820 ते 1862 वर्सा राजकीय वडिलांनी हो भावार्थ दामून दवरून राजकीय वडिलांनी जेजूच्या पुरसाचे इमाजीचेर पांय दवरून भावार्थ नाकारून क्रिस्ती भावार्थ्या लागीं मागलोले. जायत्यांनी घोडे भिरांतीन पांय दवरून आपलो जीव सांबाळलो. पूण भाग्योत आंद्रे आनी 100 क्रिस्ती भावार्थाक बरवशान गोवायकी दिवन बरवशाचे फुलेर ते जाले. आयज ह्या रोख साक्षाक आमी मान दिताना बणकणींत लेगीत ताणें बरवसो दाखयलो आनी दुसऱ्या भावा भयणाकूय बरवशान भावार्थ परगटूंक उस्कायले. आयजाचेर लक्ष घालतना आयज आमकां जोण एकल्याक ह्या सुदारणेच्या घरांत आसलेल्या भावा भयणां सोबें वायटान वो वायटाचे नदरेन तांकां पळोवंक न्हय, पूण तांकां बरवशान जेन्ना ते बणकणींतले सुट्टात तेन्ना तांकां बरवशान घेवन तांच्या घरच्या वांगड्या सोबें एके भाशेन दुसरे नदरेन तांकां पळोवंक न्हय, पूण मनशाळ नदरेन वागून आनी तांचे भेटे वरवीं तांकां जिवितांत नवसोल्ल्याच्या जिविता वरवीं जियोवपाची रूच दिवन वायचो विशय आमकां उस्कायता. ह्या विशयाचेर लक्ष घालतना प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज बणकोण म्हणल्यार फकत झेर न्हय. जे कीर मादातात वायट करतात आनी ह्या बणकोणींत वचून रावतात तीच बणकोण न्हय, पूण आयज सोबार तोराची बणकोण आयज आमी प्रितीच्या भयणी भावांनो नियाळूं येता. जी आमी बणकोणींत वचोन आसतना लेगीत आमच्या घरांत आमच्या समुदायांत समाजांत आमी बणकोण अणभवता. पयली बणकोण आयज आमी नियाळची गरज आसा ती म्हणल्यार द प्रिजन ऑफ फियर, भिरांतीची बणकोण. आयज घोडे दुसरो म्हजो जीव दामून दवरता, म्हजे असोबतायेक लागून हांव घोडे गरीब देखून दुसरो म्हाका चेपून दवरूंक सोदता आनी हे भिरांतीन हांव ओगीच घरा बसून रावता. आयज प्रितीच्या भयणी भावांनो, म्हजो ताळो उबारूंक लेगीत निशेध मारूंक लेगीत हांव भियेता, कित्याक दुसरो घोडे म्हजो जीव काडीत, दुसरो म्हजेर एके भाशेन वायट करीत आनी त्याच पासत ह्या भिरांतीचे बणकणींत आयज घोडे आमी सांपडलोलीं आसा. दुसरी बणकण जावन आसा द प्रिजन ऑफ गिल्ट अँड शेम, एके भाशेन गुन्यांवाची आनी लोजेची बणकण. आयज घोडे म्हज्या फाटल्या जिवितांत चूक घडला आनी देखूनच हे चूक म्हाका म्हजें अंतस्करण खाता आनी हेच गिल्ट घेवन होच गुन्यांव घेवन आयज घोडे म्हजें जिवीत बरवशान जेवचे सुवातेर हांव ह्या गुन्यांवान लोचेत ह्या बणकणींत पडून रावता. तिसरी बणकण आयज आमी नियाळची गरज आसा ती म्हणल्यार द प्रिजन ऑफ एंगर अँड हेट्रेड. म्हज्या जिवितांत राग आनी नसाय आनी द्वेस इतलो वाडटा की हांव दुसऱ्याक भोगसणे दिना आनी ह्या रागाचे बणकणींत हांव जियेता आनी म्हजें जिवीत भोगसण्यान बरवशान जेवचे सुवातेर ह्या रागाचे बणकणींत हांव एक प्रिजनर, एक एके भाशेन गुन्यांवकार कसो ह्या बणकणींत हांव रावता. चवथी बणकण आयज आमी नियाळची आसा ती म्हणल्यार द प्रिजन ऑफ एडिक्शन, वायट व्यसनाक सांपडलोली बणकण. आनी आयज प्रितीच्या भयणी भावांनो, वायट व्यसना वरवीं जावं ड्रग्स, सिगरेट, अल्कोहोल ह्या वायट व्यसनाक सांपडून आयज जायतीं भावा भयणां हेवूय बणकणींत सांपडलोलीं आसात. पांचवी बणकण आयज आमी नियाळची आसा ती गरज म्हणल्यार द प्रिजन ऑफ लोनलीनेस, एकसुरपणाची बणकण. आयज घोडे दुसरो म्हजो भाव, म्हजी आवय बापूय घोडे म्हजी भुरगीं, म्हजी भावा भयणां म्हाका पळयनात.
एक बरें उतर म्हाका दिनात, हांव घोडे एकसुरो जियेता आनी ह्या एकसूरपणाचे बणगणेंत हांव भितर पडलेलो आसा. सोवी बणगण जावन आसा द प्रिजन ऑफ पॉवर्टी. आज गरीबसाणेक लागून म्हजे लागीं फावो त्यो वस्तू ना आनी घोडे ह्याच गरीबसाणेक लागून उक्तेपणी जिवीत म्हजें जिवंक म्हाका मेळना. देखून ह्या गरीबसाणीच्या बणगणींत हांव भितर सांपडलेलो आसा. सातवी बणगण जावन आसा द प्रिजन ऑफ सिकनेस अँड सफरींग. पिडेची आनी कश्टाची बणगण. आयज सोबार तरेची पिडा जावं मनाची जावं कुडीची हांव सांपडटा. आयज सोबार तरेनी म्हजें जिवीत कश्टान भरलेलें आसा आनी ह्या कश्टाच्या ह्या पिडेचे बणगणींत हांव भितर पडलेलो आसा. आठवी बणगण द प्रिजन ऑफ कंपॅरिजन. हांव म्हजें जिवीत दुसऱ्याक सर करता, पूण म्हजे लागीं जें कितें आसा तातूंत हांव खुशाल ना. दुसऱ्याचेर नदर घालता, कंपेर करता, सोर करता आनी हांव खुशाल ना. देखून ह्या सोर करतल्या बणगणींत आयज हांव घोडे सांडलेलो आसा. नवी बणगण द प्रिजन ऑफ रिलेशनशीप, ब्रोकन रिलेशनशीप. आयज घोडे संबंध सोबार कारणाक लागून जावं घोव बायले मदें, जावं आवय बापूय भुरग्यां मदें, भावा भयणां मदें, पवित्र सभे मध्ये आनी भावार्थ्यां मध्ये, समाजामध्ये आनी नागरिकां मध्ये हो संबंध तुटला आनी ह्या संबंधाच्या नात्यान एकवटान रावचे सुवातेर दुस्पट घालून आमी घोडे ह्या संबंदीक तुटलेल्या बणगणींत आयज घोडे आमी सांपडलेलीं आसा. आनी धावे निमाणे सुवातेर द प्रिजन ऑफ सीन, प्रायड अँड नेगेटिव्ह थिंकिंग. आयज घोडे पातक एके भाशेन वायटोबी जिवीत, म्हजें व्हडपण आनी वायट चिंतप ह्या बणगणींत हांव सांपडलेलो आसा. आनी आयज प्रितीच्या भयणी भावांनो, असल्या बणगणींतली भायर सरून आनी दुसरी जी भावा भयणां ह्याय बणगणींत सांपडलेलीं आसात तांकां बरवशाचे किन्न जावन वायचो विशय आमकां हुस्कायता. आयच्या पयल्या वचपाक दानियल प्रवाद्याच्या ते 4 तरणाटे जे बाबिलोनियांत निर्वासी आसले, पूण भावार्थ ताणें सोडून दिवंक ना, पूण देवान तांकां देण्यांनी भरून बरवशाचे किन्न जावंक सोयेक दिलो. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत ती विधवा आपल्या लागीं जें कितें निमाणें आसलें तें लेगीत धर्म पेटयेंत घालून एके भाशेन दुसऱ्यांक बरवशाची प्रेरणा जाता. आयजो नियाळ करतना जी बणगण आमी नियाळला तांकां कशे तरेन बरवशाचे किन्न आमी जातले काय. पयले सुवातेर आमचे भेटे वरवीं कांय फावटी आमकां बणगणींत जे प्रेजांत आसात तांकां भेटूंक सोयेक मेळटा. ते भेटे वरवीं तांचे आयकूंक तांकां समजून घेवंक वावरुया. ज्यो दुसऱ्यो बणगण्यो आयज आमी नियाळल्यात, जावं ते आमच्या कुटुंबांत आसत, शेजाऱ्याक आसत, समुदायात, समाजांत आसत, तांकां भेट करून तांकां ह्या बणगणींतली भायर काडूंक प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर मागणें, उपास आनी त्याग. घोडे भेट करूंक तुका आडकोळ जायी, पूण ह्या बाबा भयणा पासत तुजे मागणे भेटय. ह्या बाबा भयणा पासत उपास कर. ह्या बाबा भयणा पासत त्यागी जिविताची कोन्नी आदार. आनी ह्या तुज्या दोयाळ कन्या वरवीं तांचे दूख, तांचे बणगणींतले भायर सरून तुजे हे मागणे त्याग तांचे पासत भेटय. आनी तिसऱ्या निमाणे सुवातेर समजून घे. प्रितीच्या भयणी भावांनो, चूक आदरतल्याक, जिवितांत सांडलेल्याक समजून घेवंक भोव आकट. पूण ह्या बाबा भयणाक आमी समजून घेतल्या तेन्ना तांकां जिविताचे ल्हवसोन्ने फुडो करून आनी जे बणगणींत ती सांपडलेली आसात तातूंतली भायर सरून आनी देव दिता तें जिवीत खुशालकायेन जिवंक आमी एक सोयेक दितले. ही पावलां मारून अदीक बणगणींत सांपडलेल्या सोबे बरवशाचे किन्न जावन आमकां कृपा घटाय ह्या भेटेंत आमी मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार भावार्थान कांय आमच्यो गरजो देवा फुड्यांत आमी दवरुया. पाप साहेब, बिशप, पाद्री आनी मोतवाशी भाव भयणींनो, बणगणीक वावतल्या आनी कोयद्यांक सुटकेचे हात आनी मोग उजवाडाची दिव्या जावन बापा लागीं मागोया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा. जेजू निरपराधी कैदी जालो आनी कैद्यांक दोशा आनी शिक्षा अणभवूंक पावलो. तरी बोणकोणीत वावतल्यांची मनां काळजां बऱ्या विचारांनी बोल. मनाची एकसूरपणाची कोस त्रास भोगतल्यांक कैद्यांचो ताणें बरो तरेन सांबाळ करूंक आनी तांकां मानान लेखूंक बापा लागीं मागोया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. प्रिझन मिनिस्ट्री ह्या आतां वावूर कोत्तेल्या सगळ्या आत्म्याची कुडीची भलायकीची आनी मन उजवाडाची शांती फावो कर आनी सांडलेल्यो शेल्यो कांय जेजू बरे गवल्याचे आदार बरो वावूर फुडें व्हरोंक बापा लागीं मागोया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी सगळीं बोणकोणी चारी वांटेनी भितर आसल्या कैद्यांक आमचे मागणे त्याग उदारपणाचे काकलुतीचेर सहभागी आनी भेटे वरवीं आमचो आदार सहकार दिवन आनी तांच्या जिविताची पिकोवणी बरवसो शांती आनी दैवीक मोग जल्माक हाडून बापा लागीं मागोया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. दयाल बापा विश्वासान केलेले आमचे मागणे तूं आयकून घे आनी बरवशाचे किर्ण गोडगोडी सापडल्या सगळे जावंक आमकां कृपेन कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोदपूत वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागता. भोव मोगाळ बापा भाग्योन फ्रांसिस्काच्या ह्या नोवेना दिसांनी तुका ह्या वेदीचेर भेटूय जावं त्या बलिदानान आमच्या सोमिया जेजूचे कोस्ट मरण आमी समोर उरता. ताचे बरोबर आमी तुका मानता तसली बोली जावच्याक त्याच सोमिया जेजूचो पाटलाव करून आमच्या दिसा दिसाचे जिणेन ताच्या कोस्टा मरणान तूं आमकां दिताय तो वांटो उदार मनान घेवन ताचे सारकी जावंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. होय तशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पर पवित्र बापा सोद पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सोरूकाणी आनी सोडताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मनान हो यत्न समर्पूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून दुदा भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Molia tuja wojwo
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उदो घेतलो. तुका दिन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उलो खाता आनी एकाशिल्ले पियेता. तितले फावटी तूं येवपान येसो आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडगणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलें तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गवडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोर वाचो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोर जोडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माय सांगाती, भाग्यन जुजे तिचो पोती, भाग्यन धर्मदूता सान फ्रांसीस शावेरा आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. सभारदारांची बणकण अनुभवतल्या सवे भरवशाचे किर्ण जावन आमकां कृपा घटाय जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काटे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवशार अडकता. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपणपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दिया.
देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपूण दिसो केली तुमी सुभागी. सोमनाथ वेदवशा पितृदेवाचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मांत तांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमयाव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. लागल्या
आमचे शीतळ राव जेजू तूं एकलोच आमचो विश्वास तूं आमचो विश्वास प्रार्थया सर्गीच्या बापा खरो भावार्थ परगटूंक सांव फ्रांसीस शावेरान थांबोन आसलेल्या कोस्टा वावरान आपलो जीव झुरयलो ताचो उगडास करून आमी घेतिल्ल्या देवीक जेवणाच्या फळान आमकांय त्याच भावार्थान तीर्थ कर आनी उतरांनी तशेंच कन्यांनी हो भावार्थांनी बरगोसो परगटूंक आमकां उर्बेन भर हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी वसूया. आयची मिसाची भेट समोरुंगलोल्या फादर मायरन बरेटो आनी देवा उतराची आमकां मोडणी केल्ल्या पासत ताका आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ कोत्तोल्या तुमकांय दिनवास. आयज भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचो नोवेनाचो पयलो दीस. दिसपट्टो मिसाचो वेळ हे भाशेन 6 7:15 8:30 9:45 11 3:30 5 आनी 6:15 ते इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसरांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. तुमी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे तियाक भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणी करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेन पवित्र संस्काराची बोजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेन मुक्तीपणान भाग घेतल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस तरणाट्यांच्या प्रेशिताये पासत पेटयल्लो आसा. फाल्यांच्या दिसा 11 वरांचेर सकाळचे मीस आसचें ना, कित्याक अलेक्झांड्रियाच्या भाग्यवन कातारिनाच्या परबेचो मोयार सकाळीं 10 वाजता से कॅथेड्रलान दोपाची परबेचें मीस जातलें. बुधवारा 26 तारखेर पिडेस्तां पासत भेटयल्लो दीस आसा. कोण पास जाय तांणी कंट्रोल रुमांत वचून तो घेवंक जाता. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणे आसतले. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. सुरपुद्वेदा देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सोमेस्ताचेर आशीर्वाद घालून परवशाचे कीन जावं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे सांव
फ्रांसीस शावियराक मागणें बागीवन फ्रांसीस शावियरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळें त्रास जाले देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून गेलोय ह्या पासो बापान तुका सदांच महिमेन उरलो आनी संवसारान तुजी कुडली घेवन तूं सोडली ना ह्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासो तुजी विनोदी मागता जोणेंतल्यान आपणाक जाय तें मागचें आमचे ओंत्रे बापाक मानतात तशें जाल्यार तुजे विनोदी ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सप्ता पासो तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा आमेन. San Francisco Xaviera, tuji kuru goya shara, tu Jesus chasoi diga, soda soi di onu maga, tu Jesus फुलां भेटूंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकाच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.
Ada